स्तोत्रम 74 देव मंदिरांचें घोट्टान जाल्ल्या पोरजेचो विलाप. देवा, सामकींच साडून गेलोय तूं आमकां. तूं चोरवाक वतालोय त्या शेळ्यांचेर कित्याक म्हूण इतलो रागान जळटाय? पुर्विल्या काळार तुवेंच वेंचून काडलोली ही porza तुजें daiz korunk तुवेंच सडोयलें. हें कुll तुवें तुजें tthikann केल्लें तो Sion Porvôt हांचो तर आतां ugddas कर. घट्टान करून उडयलोल्या ह्या जाग्यार चलून ये. सगळ्या तुज्या पवित्र मंदिरांचो दुस्मानान विनाश करून सोडला. तुजी porza जमताली त्या घरान दुस्मान गरज घालतात. आपल्यो निशाण्यो परक्यान गेल्यो निशाण्यो थंय उबारून दवरल्यांत असल्यो निशाण्यो आमी कदींच पळोवंक नासल्यो. कुराड पारोय तुतयो घेवन देसवाटाच्या कामाक लागले. फार मारून मारून दारां सगळीं फोडून घालीं. देवा, तुज्या पवित्र मंदिराक तांणी उजो लायलो. तुज्या नांवाक भेटयलोलो जागो भोश्टावन तांणी भस्मून उडयलो. मनान तांणी अशें येवजिलें, तांचो सारको विनाश करुया आनी वचून देसांत आसलीं तितलीं देवस्थानां तांणी लासून उडयलीं. देवाची कसलीच खुणा दिश्टी पडना. प्रवादी म्हणलोलो मेलोच ना. केन्ना पर्यान हें अशें उरतलें तें कोण सांगतलो? केन्ना पर्यान देवा दुस्मान खेबाडां कोत्तलो? तुजो वैरी सदांकाल तुज्या नांवाची निंदा कोत्तलो काय? तुजो हात कित्याक उबारिनाय? तुजो उजवो हात कित्याक म्हूण लिपोवन दवरताय? पूण पुर्विल्ल्या काळांत हांव देव आमचो राय. आख्खे पृथ्वेचेर सोडवण कोत्ता तो तोच. तुजे पदवेन तुवें दर्या दोशी केलोय. दर्यांतल्या राक्षसांच्यो तुवें तकल्यो फोडल्योय. तुवेंच लेवितानांचे तकलेची पूड करून सोडल्याय आनी समुद्रांतल्या ओरिश्टांक ताचें मांस खावयलें. तुवें झरी उगडल्योय आनी उदकांचे व्हांवले घसघशे पूण सदां व्हांवत्यो नदी तुवें सुकयल्योय. दिसाचो आनी रातीचो धनी तूं. चंद्रिमाक आनी सुर्याक तुवेंच नेमल्याय. पृथ्वेच्यो शिमो तुवें थारायल्याय. गीम आनी हिंवाळो तुवेंच घडोवन दिल्याय. आतां सर्वेस्परा हाचो उगडास कर. दुस्मान कशे निंदा कोत्तात ते पळय. मूर्ख लोक तुज्या नांवांच्यो केण्ण्यो करतात. तुज्या पारव्याक गिधाच्या दावल्यांक सोडूं नाका. तुज्या दोळडिरे पोरजेक सदांकाल विसरूं नाका. तुज्या कोराराचो उगडास कर, कित्याक देसाच्या दर एका भुंयमारांत आनी मैदानार जुलूम कोत्ता राज. जुलूम भोगतल्यांक निराशी करून सोडूं नाका. गरिबांक आनी गरजेक सांपडलोल्यांक तुजें नांव वाखाणूंक फावो कर. उठ देवा, तुजोच मान राखूंक ये. दिसभर बुद्ध नासलोलो लोक तुजी निंदा कोत्ता म्हूण उगडास कर. तुजे शत्रू पळय बोबाळ करीत आसात. तुज्या दुस्मानांचो घोळबोळ दिसान दीस चडत वेता म्हूण विसरूं नाका. देवाचें उतर हें.